बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी बेस्ट झाली. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माया माफिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सोम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे आम्ही जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माया माफिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. दिवसाच्या बसवाने आम्ही पावसांच्या खातीर मागिया येसुम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जण झाला. तुझ्या कष्ट आणि कुसवी जीवनपणाचा आनंद पाऊशे तुझी कृपा अंतस्करणाने होत म्हणून आम्ही मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्यामध्ये पाक आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हाका दिला बेन मुझी मोत उजवडात राख संभाळ आणि सलई आमेन. ससना सोविशेव गीतान पाहिजे सौम्य आणि निरंतर प्रकाशांचे फंकोंदी समाधानी दिवस घेऊन येत आमेन. श्रेष्ठ बडव्या सामिंगेरी आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या कोट्यापणाचे कोटांचेर आड येऊन आमका आधार दी. देव तांका फरमान दी म्हणून परतून मागता. प्रिय श्रद्धावेल्या पूजेच्या कुवारा तुम्ही उभाडून संसारावस्थेत सैताना अंताच्या हरा कोट्यात देवाच्या पडव्यात एमकडा लोट घाल आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज आमका येऊ, तुझी खुशी जशी सरगार सत्ता तशीच या संसारान जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरले, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये पापियां खातीर विनंती कर नमान मरिये कृपेन भरले, तुझ्या स्वयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडी बोर आमचे दोळे आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या खालसाचे दवरया. Isaiah 43:21 इसाया प्रवादीचे पुस्तक 43 अध्याय पहिले बोल. जी परजा हावे मुझे पसूत रसल्या, जी परजा हावे मुझे पसूत रसल्या ती मुझी स्तुती प्रगटतली. मुझे पसूत रसले परजा मुझी स्तुती प्रगटतली. आज देवान मका आणि तुका रसला
ताची स्तुती प्रकट करू. सकाळ संजेर दीस आणि रात ताची स्तुती हावे आणि तुवे प्रकट करू. हावे आणि तुवे ताणे आमच्या जिवितान केल्ल्या हर एका त्या कृत्या खातीर, हर एका अजपा खातीर त्या सम्याची स्तुती प्रकट करू. Psalm 8:1-2 सर्वेस्परा आमच्या सम्या कितले वर्ते नाव तुझे सगळे पृथ्वीर. मळबा वयर तुवें तुझी महिमा विस्तारायलाय. ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडात तू तुझी स्तुती करूंक लायताय. होय, आज हर एकल्याच्या तोंडांत देवाचे उतर म्हणता ताणे रसली सगळी रसना ताची स्तुती प्रकट करता. ताची स्तुती प्रकट करता. देवाचे उतर म्हणता ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तू तुझी स्तुती करूंक लायताय. अशे तू तुझ्या दुश्मनांक खालते करताय. तुझ्या वैरीचे आणि विरोधाचे तोंड दापयताय. होय, आज आम्ही त्या सम्याची स्तुती करूंक जाय. Psalm 9 सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. सगळी तुझी विस्मिता हांव वर्णिता. आज त्या सम्याची विस्मिता आम्ही वर्णिया. या दिसा, या सोमाराच्या दिसा, या सकाळीच्या फरार आज सम्यान आमकां ताचे मुखार हाडला. कित्याक आम्ही ताची स्तुती प्रकट करूंक जाय. हावे आणि तुवे ताची स्तुती प्रकट करूंक जाय. आमचे माईक अनम्यूट करया. आमचे माईक जाता जाल्यार अनम्यूट करया आणि सांगाता मेळोन आम्ही स्तुती करया. स्तुती करतना दोळे धांपया. जाता जाल्यार दोनी हात वयर उबारया. घट्ट तळ्यान या देवाची आम्ही स्तुती करूंक जाय जाल्यार त्या देवाची. Psalm 103 देवाचे उतर म्हणता आज हांवें स्तुती केल्ल्यान, आज हांवें स्तुती करतना म्हजी पातकां बगसतात, म्हजी पिडा गूण जाता. आज आमचो जीव फणांतलो निवारूंक एक स्तुतेद्वारे सकता. आज आमच्या माथ्यार मोगाचो आणि काकुळटीचो मुकुट तसो मी घालता. तितले मात्र नाही, जिंगभर कितले स्तुती करता, कितले देव आपल्या देणानी बरते आसा, देणानी बरते आसा. त्या देखून आम्ही त्या सम्याची स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. रिया शिराला बरादी बर शिरा बरादी गिर बरादी बर शिराला बरा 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 बरा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुती करून पाहू. आम्ही तुझी स्तुती पाहू. आमका रसल्याय आणि निवास करसो देव. Psalm 23 आमचे निवास देवा. तू आमच्या सुते निवास करण्यास आमची किरपळाची स्तुती तुझ्या सर्गीच्या सिंहासनामुखार पावस सम्याची. आमची किरकोळाची स्तुती तू ऐक जेसू आणि तुझी कृपा या स्तुतेचेर वाढय जेसू.
माझ्या लईने करण्यासाठी आमच्या तुझी कृपा वाळय जेजू. जेजू आज या लई कितले जण स्तुती करूंक जातात ना, त्यांच्या जिमीन किती अडखळ असा समस्या असा, हे सगळे या घडी तुझ्या हजरपणात धरता, त्यांचे तर्फेन आम्ही स्तुती करता देवा. ಸುತ್ತನಿತಲೆ ದೇವ, ಸುತ್ತನೆ निवास करता देवा. आज वैद्यवंतराया तुका आम्ही आराधना करता, तुका आम्ही स्तुती करता, तुका आम्ही महिमा देता. शिराला बरा दे बरा, शिरा बरा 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 बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 स्तुति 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 कंटिन्यू स्तुति करिया, कंटिन्यू स्तुति करिया. जेसू याकडे आमच्यामध्ये असा, जेजू आमच्यामध्ये असा, जेजूची उपस्थिती आमच्यामध्ये असा. हिज प्रेझेन्स इज इन आवर मिडस्ट. आता जी स्तुती करता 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 तो याला हर एकला आपटतेस याकडे, त्याची सकत देवनतेस याकडे. जेसू ताची कृपा वळतेस याकडे. हालेलुया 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 हालेलुया. कडक हृदयात जळचे जेजू कापडण्याचा हृदयात जळच्या प्रिजता जांपरो त्या स्किन्नाचे तुका किती समस्या असा, जेजू तुका आपडण्याचा. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. स्तुति, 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 स्तुति. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Suti, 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 suti. Shira bara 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 bara. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Apa Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 जेजू राईट हाताच्या मसल्स आणि असले दुःख जेजू याकडे आपण असा. जेजू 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 जेजू. आज तुझ्या जीवितात
थोड्या वस्तू घडोवन आसात, थोड्यो संगती घडोवन आसात. तुका वाटच दिसत ना. कशे या समस्येंतल्यान भायर येवचें म्हूण कळत ना. तुका लागता की या समस्यांतल्यान भायर येवंक वाट ये ना. रात की नींद की लेक्चर तुझ्या समस्येंतल्यान भायर येवची वाट तुका घडीत ना जावंक पुरो. हरी एका दिसा जेजूच्या हजारपणात बस. साम 34:5 देवाचे उतर सांगता, ताचेर नदर घाला आणि तुमची मुखामळां परजळटली. लजेन तुमचे तकलीफ कधीच तुम्ही सकला घालचे ना. आज त्या जेजूचेर तू नजर घालताय. त्या जेजूचेर तू भरवसो दवरताय. तो तुका वाट दाखयता. मार्क 10:27 तवळ जेजू आपली दिस्त तांचेर लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. मनशाक ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. तुवें तुझ्या जिवितात होप सोडलाय जावंक पुरो. आज जेजू घट्ट धर. जेजू तुझी वाट उक्ती करता. कोणाक एका व्यक्तीक पोटांत बांदून दवरले परी आसा आणि तेदला दुखता. जेजू तुका या समस्येंतल्यान सुटका दिता. कोणाक राईट हाताच्या बावल्यांत दूख आसली, आतां कंप्लीटली रिलीफ जाला, कंप्लीटली गुण जाल्या. तेदला दूख येताली. जावंक पुरो इल्लेशें दूख आसा जावंक पुरो, देव सोमी गुण करता, कंप्लीटली गुण करता. विश्वास, जेजू थंय विश्वास. जेजू तुका आजच गुण करता. आजच गुण करता. जेजूचेर घाल्ली नदर फाटी घालनाका. जेजूचेर दवरली नदर फाटी घालनाका. जीसस. John 14:1. John 14:1 देवाचे उतर म्हणता, कितले जाण आज खंतीन आसात, खंतीन आसात. केदळा पळयल्यार खंत, त्या खंतींतल्यान भायर येवंक जातेत ना. तुम्ही कळवळची नाही. तुम्ही कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. हे उतर नोट करून घेया. नोट करून घेया. आज दिल्ली उतरां तुम्ही नोट करून घेया. मार्क 10:27. मार्क 10:27 नोट करून दवरा. आज क्लेम करा. क्लेम करा. जॉन 14:1 क्लेम करा. आज जेजू आपयता, ताचेर विश्वास दवरचे. काय तुझ्या कष्टांत, तुझ्या पिडेन भावार्थ जाले नाका. घट धर. जेजू तुका सोंड घालना. जेजू तुका सोंड घालना. ताचेर पातयेल्ल्या कोणाक ताणें सोंड घालूं ना. तो तुझे खातीर आयला. तुझे खातीर तो आयला. तो तुका सोंड घालिना. जेजू तुका सोंड घालिना. जेजू तुका सोंड घालिना. ह्या मागण्याक जॉईन जावच्या पयले तुझ्या तकलेंत एक बारशें आसलें जावंक पुरो. मस्त हेवीनेसान तू ह्या मागण्याक जॉईन जाल्ले. ह्या घडये तुका
मस्त लाईट जाल्लो अनुभव जाता आसा, मस्त लाईट जाल्लो अनुभव जाता आसा, कित्याक जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता, जेजू आशेता तुवें ताचेर दवरली नदर फाटी काडून जावं, तुवें ताचेर दवरली नदर फाटी काडून जावं. आज माग्या विशयी सरान ह्या पयल्या कणान दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबान माग्या. आज ह्या सोमाराच्या दिसा आमी ताची आशीर्वादां अनुभव करी जाय. ह्या सोमाराच्या दिसा ताची बेसम आमी अनुभव करी जाय. मगाच्यान देवाची उतर आमी क्लेम करता करता ताची आशीर्वादां आमी अनुभव करता. ताची आशीर्वादां म्हाका कळीत आसा, म्हाका उडास आसता जेन्ना हे मॉर्निंग मनाचे मागणे 2023 आमी सुरू केल्ले, त्या वेळार मागणे आमी सुरू केले जानेवारी 16 फेब्रुवारीन म्हज्या पत्नीचो सांबाळ वाडलो, मार्चांत म्हजो सांबाळ वाडलो. हांव त्या कंपनीक जॉइन जावन म्हाका लागता 6 म्हयने जावन येतले. परत एप्रिलान परतून म्हज्या बायलेचो सांबाळ परतून वाडलो. देवाची आशीर्वादां उतर क्लेम करता करता आमी अनुभव करता. कितल्योश्यो अडकळी तुटून पडतात. आज दोनी हात आमचे वयर उबान जाता जाल्यार सांगात मेळोन हे उतर 3 फाटी क्लेम करया. Psalm 67, 6 and 7. तुवें आपले पीक दिले, आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो, आशीर्वाद दिव, आपलो संसार ताका भिवून चलो. 67, 6 and 7. तुवें देवान आमचेर आशीर्वाद घालो, देव आमकां आशीर्वाद दिव, सगळो संसार ताका भिवून चलो. 67, 6 and 7. तुवें आपले पीक दिले, आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो, देव आमकां आशीर्वाद दिव. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमध येसुवे आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नाहूम 1:13 तुजेर भार घालता ते ताचे जू हांव आतां मडून उडयतलो आणि तुज्या सांकळे तुटयतलो. आज आमचेर भार घालता ते जू जावन आसा. कितले जाणां काम नासतना आसात, सगळ्यांतल्यान खंय गेल्यार काम ना, काम ना, काम ना. आज मागया. कितलेशे जाणां बरे बरे एज्युकेटेड, बरे बरे टॅलेंटेड, बरे बरे एक्सपिरियन्स असले, आज काम नसताना घरा बसल्यान. कित्याक कळीत ना. आज विशेष रान माग्या तांची वाट उक्ती जावं दी. कितली जाणां या लायनीर मागून आसात, काम नासतना आसात. आज सोम्याच्या हजरपणांत सगळे साद आसा, सगळे साद आसा. विशेष तरान कामनातल्या हर एका भावनांक समर्पण दिवया. आज कसले भार, कसले कसले जू आज आमचेर भार घालते आसा. कितलेशे जाणांक कामाकडे दग दिते आसात. एक भाव आता 2.5 वर्सां वय जाली, लागले की 3 वर्सां जावंक जाली. ताच्या एम्प्लॉयरान ताचेर केस केल्या, ट्रॅव्हल बॅन आसा, एब्सकॉन्डिंग केस गेल्या. फायनल सेटलमेंट दिवंक जायना म्हणून येवदारत आसलो. फायनल सेटलमेंट सोम्याच्या कृपेन ताका मेळना आनी रिलीजा खातीर राखून आसा. 3 वर्सां ताम सगळी फॅमिली कश्टून आसा. माग्या ये जू सोमी आज मोडून उडोवनी, ये जू सोमी आज मोडून उडोवनी. कितलेशा स्टाफांक तांच्या एम्प्लॉयरान जावंक बरो वर्सां, कितली वर्सां तांणी काम केल्यान
आखरेक त्या एम्प्लॉयरान ताचेर केस घाल ताका फायनल इंडेमनिटी मेळनातल्या परी केला. कितलेशे जण आसात समर्पण दिवया. कितलेशे जण कामा कडेन तांकां दग दिते आसात, सेक्शुअल हरेस करते आसात. सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. सांगाता मेळोन हे सगळे भार तुटोवन उडोवचे पसत जाता जाल्यार दोन्ही हात वयर उबान सांगाता मेळोन येवता 3 फावटी क्लेम करया. नाहूम 1:13 तुजेर भार घालता ते ताचे जू हांव आतां मडून उडयतलो. तुजे सांगली हांव तुटयतलो. नाहूम 2:13 तुजेर भार घालता ते ताचे जू हांव आतां मडून उडयतलो. तुजे सांगली हांव तुटयतलो. तुजेर भार घालता ते ताचे जू हांव आतां मडून उडयतलो आनी तुजे सांगली हांव तुटयतलो. नमान मरिये पेन भरले सोमे तुजे सवय आसा. स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये आम्हा बाबा खातीर माग्या विशेष रान आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण देवया. आमची भुरगीं आशीर्वादी जावचे पासून, आमची भुरगीं पवित्र आत्म्या भरचे पासून, आमच्या भुरग्यांक सतयता ती हर एक अस्कत काय तांकां सण वेच्या पासून आज विशेष रान माग्या. आज माग्या आमच्या भुरग्यांक वायट बेटान सुटका मेळच्या पासून, बरी सैरीक मेळच्या पासून माग्या. आमच्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्यान भरच्या पासून माग्या. आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर आशीर्वाद देवन येवच्या पासून माग्या. आमच्या भुरग्यांक विशेष बरी बुध आज बरे बुध तो सोमे फावो करून दी. विशेष सरान माग्या. कितली भुरगीं डिप्रेशन आसात, कितली भुरगीं रॉंग रिलेशनशिपार आसात, कितली भुरगीं आज जैलांत आसात, ड्रग्साच्या गुलामपण आसात. सोम्याच्या समर्पण दिवया. कितली भुरगीं पिडेस्त आसात तांकां समर्पण दिवं. सांगाता मेळोन येवं तर 3 फावटी क्लेम करया. जखारिया 9:16 त्या दिसा सर्वेस्वर तांचो देव तांचे थारण करतलो. हिण रक्ता तशें तो आपले पलशेक राखतलो. मनका भशेन ताच्या देशांत ती पसरतली. जकार्या 9:16 त्या दिसा सर्वेस्वर तांचो देव तांचे थारण करतलो. तो आपले पलशेक राखतलो. मुकुटा वयल्या मनका भशेन ताच्या देशांत पसरतली. जखारिया 9:16 त्या दिसा सर्वेस्वर तांचो देव तांचे थारण करतलो. दोळी आपलो हिण रक्ता तशें तो आपले पलशेक राखतलो. मुकुटा वयल्या मनका भशेन ताच्या देशांत ती पसरतली. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सवय आसा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या आमचे कुटुंब सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबातल्या हर एक सद्यांक सोम्याच्या तान समर्पण दिवन माग्या. विशेष आमचे कुटुंब आशीर्वादी जावचे पासून माग्या. आमचे कुटुंब बेसावानी भरचे पासून माग्या. आज आमच्या कुटुंबात कोण जेजू लागे ना, कोण मागण्यान ना, कोण देवतान पयस आसा, कोण मिसा कोसना. आज कितले जण ह्या जका विरोध, धर्मबळणी विरोध, देवाच्या अभिषिक्ता विरोध, त्या ब्रदरा विरोध, त्या सिस्टरा विरोध आज जावंक पुरो नाका जाल्ले साक्ष दितात. या जावंक पुरो नाका जाल्ले सांगो दिता जावंक पुरो. आज तांचे पासून काकूळट माग्या. देवाचे उतर म्हणतात ताच्या अभिषिक्ताचेर हात घालूंक नुजो. कोणीय जावं दी देवाचे काम करतलो हर एकलो व्यक्ती आज देवान ताका अभिषेक केला. आज तांचेर हात घाल, तांचे नाव पाठ कर. आज तांकां गेल्ल्याकडे तांकां सकयल घालूंक प्रयत्न कर. आज आमकां शिराप नाका, कोणायके नाका. आज मागया विशेष रान असल्या हर एका पातकाटान सुटका मेळच्या पासून बरे पश्चातापे काळी सोमी फोव करून दी. हर एका या सुखेचे रियलायझेशन करूंक सोमी कृपा देऊन दी. आज ताणी कितें करता सांग पुरो.
आज ताचे लेख ती दितले, आम्ही दिवचे नाका. आम्ही दिवचे नका. आम्ही आमचे लेख दिवंक आसा. आम्ही आमचे लेख दिया. आज तांचे लेख ती सम्याक दितले, आम्ही दिवचे नाका. आज आमच्या जिवितांत आम्ही अशें खंयसर चुकून पडलो जाल्यार सोम्या लागीं बक्षणे मागया. सोम्या लागीं बक्षणे मागया आनी मागया आमच्या कुटुंबांत आशीर्वाद देवान येवं दी म्हणून. सांगात म्हणून येवं तर 3 पटी क्लेम करया. Acts 16:31 ताणी म्हळे सोम्या जेसूचेर भावार्थ दवर, तूं बचाव जातले, तुझे घराणे बचाव जातले. Acts 16:31 ताणी म्हळे सोम्या जेसूचेर भावार्थ दवर, तूं बचाव जातले, तुझे घराणे बचाव जातले. Acts 16:31 ताणी म्हळे सोम्या जेसूचेर भावार्थ दवर, तूं बचाव जातले, घराणे बचाव जातले. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमधुजे सगळ्या शास्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती बरी देवाचे मये आम्हा पप्यांसाठी विनंती करणे आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आज समर्पण देऊन मागया. कितले जण आमच्या लागी मागोंक सांगला त्या हर एकल्या समर्पण दिव्या. जाता जाल्यार दिंबेर पडया, दोन्ही हात आमचे वयर बारया. विशेषरान मागया. कितले जण आमच्या लागी मागोंक सांगला या युट्यूबाचेर जॉइन जाल्यानंतर या जावंक पुरो फेसबुक आमचे चॅनल उक्ते युट्यूबाचेर मागणा ऐकून आसात. युट्यूबार कितले जण मागणा ऐकून आसात. त्या हर एकल्याक सोम्याच्या तान भेटोवन दिव्या. मागया आज सोम्याची आशीर्वादा आज तांचे देवोन येवन दी. आज खंयच्या रिझना खातीर या मागण्यात जॉइन जाल्यात. कितलीशीं जाणां या मागण्याक लास्ट 3 वर्सां जावन कंटिन्यू जॉइन जावन एका दिसा मागून आसात. कितलेशे जाणांनी तांचे अनुभव घुसारल्यात. आज विशेष मागया. कितलेशे जाणां मोकळीत आसा जॉइन जाली. ताच्या उपरांत सगळ्यांक सांगला कितले जण तांचे थ्रू जॉइन जाल्यात. ती देवाची प्रवादिनी जावन आसात. तुम्ही जावन आसात ती प्रवादीन. तुम्ही कितलेशे जाणांक सांगला, कितलेशे जाणांक आमच्या मागण्याक आपण हाडला. आमच्या मागण्यांनी आमचे सगळ्याचे मागणे आमची जमत आणि या जमतीक तुम्ही कितलेशे जाणां प्रवादिनी जावन आसात. आज विशेष तुमचे दराळ आशीर्वाद देव घालून दे. तुम्ही करच्या हर एका कामाचे देवाचे आशीर्वाद देवान येऊन दे. हर एक ब्लॉक जाल्ले वाटो जेजू उक्ते करून दे. यालेने कितले जण हर एक मागून आसात. सुजन रॉड्रिगस, सिरिल फर्नांडिस, सुरेश, मरिया लोबो, प्रेसिल्ला फेराओ विशेष त्याच्या दुवेक सोम्याच्या समर्पण दिव्या. जुलियन मस्करेनस, अनारिटा कुटिनो, माइकल, सदाशिव, प्रेसिल्ला डिसोजा, लीना ग्रेस, लिली फुर्टाडो, या हर एकल्या सोम्याच्या तान भेटोवन दिव्या विशेष राइना, जियाना, जानिक, विजय, हिल्डा, मेरी डिसोजा, एंजेलिन रेगो, संदीप, संतोष, डेरिल, दिव्या, रॉनी, फ्लोरिन, जेसिंता, आंडी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जॉइस, माइकल, जूलियट बरेटो, अलिस्टर, किशोर, वीडा, कैल्विन, कैटलिन, लैंसी, लनित, अनिता, आश्लिन, लारिसा, जॉयस्टन, लिगोरी, ज्योति, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेजा, लिडविन, वेलेरियन, सोनल, ऑडलिन, हेनरी, मार्गरेट, रिस्टन, मिलबर्न, मारिया फेराओ, नैन्सी लोबो, प्रदीप मिनिस, प्रतिष्ठा, प्रवीण, जॉन, रिन्ना, अलगर, गिलबर्ट,
Rita D'Souza, Sharon, Cyril, Casey, Cyril Lobo, Sylvia, Francia, Aaron, Austin, Vanessa, Vita, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Travel, Stephen, Juliet, Stephanie, अंदाजे सगळे कुटुंब समयाच्या तान भेटून दिव्या माझ्या विशेष रीना म्हणल्या बहिणीच्या सगळ्या गरजो माग्या तसेच हेनरी मेलरॉय ईडन शरीन अलकर तांकां बरें काम मेळचे पासून सारा म्हणली पण डिप्रेशन सुटका मेळचे पासून कितले भुरग्याच्या देण्यापासून मागून आसा तांकां समाजात समर्पण दिव्या रिना म्हणल्या बडीचे सगळे बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शनाचे काम सगळे अडकळ पयसांच्या पासून सिस्टर लुईजा बोन कॅन्सर पिडेन कश्ट आसा आणि कितली जाणां कॅन्सर पिडेन कश्ट आसात लीना म्हणल्या बडीचे पायाची घाई गुण जावच्या पासून एक भुरगो लरिंगो मलेशिया पिडेन कश्ट आसा एडन म्हणल्या भुरग्याक समाजात समर्पण दिव्या एक बहीण कंटिन्युअस ब्लीडिंग जे समस्या आसा समाजात भेटून दिव्या कितल्या पीसीओडी प्रॉब्लेम आसात कितले जाणां ब्लड शुगर कंट्रोल येतात ना कितल्या जाणांक ह्या दिसांनी कळून येयला म्हाका शुगर आसा म्हणून टेन्शन आसात समाजात भेटून दिव्या कितले ना वर्सा मेडिकेशन घेऊन आसात रियकला समाजात भेटून दिव्या परत एक पटी दोन्ही हात वयर बऱ्या घट्ट थळ्यान हे उतर 3 पटी उसार्या Acts 16:31 ताणी म्हणे सम्या जेसूचेर भावार्थ दवर तवळ तू बचाव जातले तुझे घराणेही बचाव जातले Acts 16:31 ताणी म्हणे सम्या जेसूचेर भावार्थ दवर बचाव जातले तुझे घराणेही बचाव जातले 16:31 ताणी म्हणे सम्या जेसूचेर भावार्थ दवर बचाव जातले तुझे घराणेही बचाव जातले नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवयासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Hallelujah, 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 Ria Shara la bara di bara shira bara di bara shira la bara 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 di bara hallelujah, hallelujah, भाऊ मंगळा सम्या या तुझ्या या दिवसापासून तू कर गयतेस ना या सगळ्या बुरग्यापासून तू कर गयता या सगळ्या तुझ्या बुरग्यांचे तुझ्या आशीर्वाद देवे या समोरच्या दिवसात आणि आउट बाहेर वेतना कामा वेतना बिझनेस वेतना आज देवा हर एक त्यांच्या वाटे तू ये संगत राव त्यांच्या कामाचे त्यांच्या बिझनेसचे त्यांच्या कंपनीचे त्यांच्या संगत काम करतल्याचे त्यांच्या कुटुंबाचे त्यांच्या बुरग्या बळांचे आशीर्वाद कर कितने सध्या कितने इंटरव्यू येते असतात कितने त्यांचे विजा अप्लाय केला मायग्रेशन ट्राय करण्यासाठी देवा कितने त्यांचे जे ब्लॉक्स झाले पर्यंत देवा एक समर्पित त्यांचे आशीर्वाद कर बेसवानी हर एक त्यांची वाटप ते कर आजच्या दिवसात तुझी खुशी त्यांच्या जीवितात जारी जाऊ दे जसं पवित्र आणि भळवून नावात आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवयासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू Bagi देवाची माफी अंकाची विनंती करत आणि आमच्या मनाच्या कळारा आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या सर्वता आमेन बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे Amen. आमेन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. येस विशेष तरानं Praise the Lord, brother. कोणाक टेस्टामनी दिवंक कसा कोणाक पिटिशन हाडून कसा 9900332411 तू सांगता 9900332411 या नंबराक तुमचे टेस्टमनी आणि तसेच तुमचे पिटिशन तुम्ही धाडून दिया कोणाकी म्हणजे लागी फोनार उलोवंक कसं जाल्यार तुम्ही त्याच नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा तुमकां खंयच्या टायमार फ्री आसता त्या टायमार तुमकां मेसेज धाडटलो केन्ना उलोवंक जाता ते तशेंच हर एक दिसा संजेर आमची इंटरसेसरी आसा इंडियाचो टायम 10 ते 11 वरां
कुवैटचो टाइम 7:30 तावन 8:30 संजेर दुबईचो टाइम 8:30 तावन 9:30 तुमच्या टाइम प्रमाणे तुम्ही कॅल्क्युलेट करा आणि तुम्ही जॉईन जाया हेरान तुम्ही उत्तेजन दिया देव तुमका हर एकल्या आशीर्वादानी बेसावानी आणि कृपेन बरं प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू एव्हरीवन Praise the Lord. देव बरं दिसतील तुमका Praise the समीक्षा. Lord, brother. God bless you. थँक यू